नमस्कार येवकार तुमकां. काल सभापती रमेश तवडकर हांणी राजिनामो दिल्या उपरांत आनी मंत्रिपदाची शपथ घेतल्या उपरांत आतां सध्या ज्यो गजाली चल्ल्या तातूंत एक मनीस हायलायटीन आसा ते म्हणजे सावड्डेचे आमदार आनी सद्याचे GTDCचे चेअरमॅन गणेश गांवकार. आमी मेळपाक आयिल्ले आसा तांकां तेंच्या घरा कडेन आनी जाणून घेतले सद्या ज्यो वावड्यो चल्ल्या की ते सभापती जातले तातूंत तथ्य कितें, सावड्डेच्या पॉलिटिक्सा विशीं उलयतले आनी शेड्यूल्ड ट्रायबांच्या पॉलिटिक्साचे विशयी उलयतले. देव बरें करूं सर, तुम्ही वेळ दिलो म्हणून. नमस्कार रुपेश बाब. सो सध्या एक बातमी चल्ल्या आनी रमेश तवडकरांनी कन्फर्म केलें की 80% जाल्लें आसा की गणेश गांवकार फुडले सभापती जावपाचे आसा. तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार कशें आसा की कोण कांय कन्फर्म करूंक शकना हें म्हाजें स्वताचें मत आसा. कारण कशें आसा की पॉलिटिक्सांत केन्ना कितें जातलें हें कळना. हांव इतलें सांगूंक शकता की फाल्यां सकाळीं जेन्ना जर म्हाका रुलींग पार्टीच्या वतीन जर सभापती पदाचें इलेक्शन समज लडोवपाक जर समज सांगलें, आदेश दिलो की तुवें हें काम करपा जाय म्हणून, जाल्यार हांव तें कशें आसा की मुखाट्यानी करतलो की आज पर्यंत जे म्हजी जबाबदारी दिल्या त्यो जबाबदारी हांव पार पाडीत येयलां. मुखाट्यांनी म्हणजे फोर्सिबल जालें तें उमेदीन करतलो अशें म्हणजे पडलें. ना तशें ना. म्हणजे कशें म्हणजे तोंड अशें कितें बंद करून न्हू, पूण एक समज जबाबदारी फाल्यां सकाळीं सांगलें की ही जबाबदारी तुवें पेलपा जाय म्हणून, ही जबाबदारी हांवें पेलपा जाय जाल्यार कशें ना म्हणून तें मागीर आडेवेडे घेवपाची ना. जबाबदारी जी दिली ती स्विकारली आनी ती योग्य रितीन बरे पद्दतीन हांव सक्सेसफुली चलोवंक शकतलों आनी त्या पद्दतीन हांवें प्रयत्न करून तें करचें पडटलें. मदीं एक बातमी आयकल्ली थोडे दीस पयलीं की गणेश गांवकर यांच्या मंत्रिमंडळात समावेश सावड्डेत कार्यकर्त्यां मदीं उत्साह बी म्हूण आयले. ते खरें आशिल्लें काय कोणें घातली वावडी? तें कशें आसा, ह्यो जो पर्यंत कन्फर्मेशन पळय येयना न्ही, कन्फर्मेशन येयना तो पर्यंत कोणीय कितें उलयता आनी तें जर उलयलें जाल्यार लोकांक कशें दिसता की हय आपल्या मतदारसंघात रिप्रेझेंटेशन मेळटा, आपल्याला कितें समज जर काम आसल्यार जातलें अशी अपेक्षा आसतात. पूण हांव म्हाजें तुमकां एक स्पश्ट मत सांगता रुपेश बाब की मंत्रीच जाल्यार काम जाता अशें ना. आज पर्यंत सावड्डे मतदारसंघात तुमी मुद्दाम करून एक फेरफटको मारा. माननीय मुख्यमंत्री जे पळय आसा पळय न्ही, माननीय मुख्यमंत्र्यान जो जो प्रपोजल लोकांची कितें डिमांड कितें कामां आसा ती वयतरी केन्नाच ती टर्न डावन करूं ना. आनी ते मंत्री जाल्यार जाता अशें ना. आनी व्हडलो मतदारसंघ पण आशिल्ले तुमचे नांव हेतून लिस्टार. कशें आसा की आतां आज जितले लोक जे पळय मंत्री जे जाल्या पळय न्ही, तेजे नंतर एक 2 टर्म जाल्लो BJPचो MLA हांव आसलें तेन्ना लोकांनी तें उलोवपाक उबरी घात. आनी केन्ना केन्ना कितें जाता की लोकांक दिसता आपल्याक मेळचें म्हणून, पूण 2 टर्म जाल्लो आमदार म्हणटरी ताका दिसलें की ऑपॉर्च्युनिटी बाबा सिनियरिटी प्रमाणे जर मेळटा जाल्यार मेळूं शकता. तेका ते उमेदीर आसलेले. कांय हरकत ना. म्हजे कडेन थोडे अप्रोची जाले. हांवें म्हणलें तें तशें आसना. सरकाराचे कांय जे पळय नियम जे पळय आसा आनी सरकार चलोवपा लागून घेतलेले निर्णय जे पळय आसता न्ही, ते निर्णय सर्वसमावेशक आसून योग्य रितीन ते घेवचे पडटा. तेका ती आज मेळना, फुडें खूब आसा. फुडें आतां परत इलेक्शन लागीं पावलें. आतां एकदां सभापती घेतले जाल्यार तुमकां आतां इलेक्शन म्हणसर सभापती उरले तुमी. तशें कांय ना. कितेंय जावंक शकता राजकारणांत. कितें जेन्ना पळय बसयलें न्ही, काल CMूय सांगून गेले कितें जावं शकता म्हणून. हय त्या खातीर कशें आसा की आमी स्पेक्युलेशन्स करप आसता मनशाचें चिंतप, पूण तें जातलें तशें ना. त्या खातीर आमी एक अशें धरुया की राजकारणाक तुका तर खबर आसा कित्याक खातीर खूब असले सगळे फाटले राजकारणां वेगळी वेगळी सरकारां हेजेर तुजें बारीक लक्ष आसा आनी त्यो घडामोडी सगळ्यो तुवें पळयल्यो आसा. कितेंय जावंक शकता. कितें सभापती तुमी सध्या जातले हेजेर तरी लागीं पाविल्ले आसा. म्हणजे म्हाका जर समज सांगलें न्ही, सांगलें जाल्यार ती गजाल ऑफिशियली अजून सांगूं ना तुमकां. ना. आनी ऑफिशांत तशें सांगना कित्याक जाणा. हांव तुका एक सांगता. आतां विशय कसो आसा की सभापतीचें कशें आसा की गव्हर्नराक आपयलो आनी ताका शपथ दिली अशें आसना. असेंब्ली समन करची पडटा. असेंब्ली समन करून मागीर नॉमिनेशन, स्क्रुटिनी, विड्रॉवल, वोटींग हो सगळो प्रोसेस आसता. सगळे प्रोसेसांतल्यान वयचें पडटा. त्या खातीर तें कशें आसता की तें संविधानीक पद. तेन्ना फॉर्म भरपाक समज म्हाका सांगलें तूं आमचो कॅन्डिडेट रुलींग पार्टीचो म्हणून सांगलें जाल्यार तें एक्सेप्ट करतलो. एक्सेप्ट करतले. हय. मिनिस्टरशिपाचे एक्सपेक्टेशन आशिल्ले तुमकां पर्सनली? म्हाका कशें आसा पळय, हांव कसली जबाबदारी दिल्यार म्हाका स्वताक दिसता की
बरे भशेन आमी पार पाडूंक शकता, कित्याक जेन्ना पळय लोकांनी आमदार म्हणून निवडून काडलो न्ही, तेन्ना लोकांक ज्यो पळय गजाली सार्वजनीक पळय आसा पळय न्ही, त्यो करता आसतना सहज अशें कळटा तुका की ते मिनिस्टरूय जाले अशें जाता अशें ना. हम्म. ह्या मतदारसंघात पयलीं मिनिस्टरूय पळयल्या, हम्म. आनी तेन्ना जेन्ना पळय पयलीं मिनिस्टर पळयल्या न्ही, तेन्ना लोकांच्यो अपेक्षा कितल्यो पूर्ण जाल्यो, कितें लोकांक मेळ्ळें, तेवूय लोक पळयता न्ही. आनी त्या खातीर मागीर तो डिफरन्स कळटा. आनी त्या पोजिशनाचेर जाल्यार जाता अशें ना, पूण पोजिशन जाल्यार कितें जाता, तुका यू आर पावर्ड वीथ कोट म्हणटा तशें तें. म्हणजे तो पळय कोट घातलेलो आसता, त्या कोटा भितर पावर आसता. हय. आनी ना जाल्यार कितें जाता तुका, तें पोजिशन ना जाल्यार तुजे कडेन पावर आसतात, ते कशे पद्दतीन वापरप तें इतलेंच इम्पॉर्टंट त्या मनशा कडेन पण वचून. मिनिस्टर जाल्यार अपेक्षा वाडटा तुमचे कडल्यान, न्हू, लोक तें आसा. चड येवपा न्हू, लागता तें तुमकां आसा, तें प्रत्येकाक दिसता. कित्याक तुवें सारकें करेक्ट सांगलां की मिनिस्टर जातकीर प्रत्येकाक कितें दिसता, हा तो मिनिस्टर हा, आपल्याक कितें काम आसलें जातलें हा म्हणून गर्दी वाडटा सकाळी. गर्दी वाडटा. आनी एक विशय कसो आसा की मिनिस्टर जाल्यारूच तें काम जातलें अशें ना. मिनिस्टर जाय नासतनाय काम करपाक शकता. कित्याक कोण तरी ती जबाबदारी हाताळटा. त्या मनशा कडेन आपूण वचून ताका जर कन्विन्स केलो जायत तर चड मेळपाचें तें थोडें तरी मेळटलें, पूण तें पॉसिबिलिटी आसा. अशें तुमी म्हटल्यार तुमकां मिनिस्टरशीप दिवचेंच ना. ते म्हणटले गणेश गांवकार म्हणटा मिनिस्टर जायना सुद्दां चलता, आपल्याक आपूण कामां करून घेता म्हणून. ना, तशें आसना. कित्याक जाणा तूं, थोड्योश्यो गजाली कशी आसा की सिनियरिटी, बाकीची काम करपाची पद्दत आनी त्या मतदारसंघाक दिल्ली रिप्रेझेंटेशन, आनी तूं आतां जसो पळय सांगता त्या पद्दतीन गोंयांत थोडेशें कशें आसा की सगळे ज्यो पळय कॅटेगरी आसा तांकां बॅलन्सींग, अश्यो वेगवेगळ्यो गजाली आसा. त्या खातीर एकूच हें आसना, पॅरामिटर आसना हें ठरयत आसतना. 22 जेन्ना तुमी निवडून आयले, यू आर द सेकंड टायमर. दो तुमकां मदीं एक गॅप पडलें, पुणून तेजे पयलीं आयिल्ले तुमी, मदीं एक गॅप पडलें आनी परत तुमी 22 आयले. आनी तेन्ना तशें पळोवंक जाल्यार 4 एसटी लिडर आशिल्ले. भितरले एक आंतोन वाज जाल्ले, ते इंडिपेंडंट जाले. गणेश गांवकर, गोविंद गावडे आनी रमेश तवडकर. एकट्याक मिनिस्टरशीप मेळ्ळी, एकटो स्पीकर जालो आनी तुमचो बळी गेलो असो दिसता तुमकां? ना ना, म्हाका तें कांय दिसना. एक समज 3 जाणां भितर 2 जाणां जर ते समज तर बरे पोस्ट जाले, ज्या लोकांक आमी न्याय दिवपाक शकता अशा पद्दतीचे. आनी एकदां आमची मिटींगूय जाल्ली तिगांची पयलीं, ती म्हणजे मिनिस्ट्री फॉर्मेशन जावचे पयलीं. तिगांची म्हळ्यार तुमी? हांव, आमचो गोविंद बाब गावडे आनी रमेश बाबाय आसलेलो. आनी आमी ठरयलें तिगांनी की सरकार कडेन आसतना जी गजाल पळय कितें सरकार म्हणजे पार्टी डिसिजन घेतली, त्या डिसिजनाक रावन लोकांचें कितें काम आसा तें करप. पण तेन्ना कांय ठरूं नाशिल्लें की एकटो सभापती जातलो, एकटो मिनिस्टर जातलो, अशें कांय नाशिल्लें? ना, तशें कांय ना. लास्टाक तुमकां हें जालें, अपसेट जालें की तांकां कितें कितें मेळ्ळें, आपल्याक कांय मेळूना? ना ना, म्हाका म्हणजे कशें आसा पळय, तें सुद्दां जर मेळ्ळें जायत न्ही. आतां तुका हांव एक सिंपल सांगता, म्हाका स्वताक अशें पळय जें पळय आसा पळय न्ही, तें म्हाका कांयच मेळपाची गरज ना. स्वताक म्हाका गणेश गांवकार म्हणून आतां जे जितले प्रपोजल मांडटा जावं कितें जें पळय हें करता आमी, तें लोकां लागूनूच करता. आनी लोकांक जे पळय गजाली जायो पब्लिकाक, त्या मतदारसंघाक त्यो मेळ्ळ्यो म्हणजे तो विशय जालो. पूण खुबश्या जाणांक अशें आसता न्ही की आतां आमदार जाला, आतां आमदार जावन फुडें कितें? मंत्री. फर्स्ट टेन्युअर आमदार म्हूण रावूं शकता मनीस, सेकंड टेन्युअर मंत्री जावपाचें आसता. तशें एस्पिरेशन आपल्याक नाशिल्लेंच अशें म्हणटा तुमी? ना, तें कितें जाता जाणा तुका सांगता हांव, सदांच एस्पिरेशन म्हणजे एस्पिरेशन दवरूंकूच जायना जाल्यार त्या फिल्डान रावूंक जायना. पूण जेन्ना पळय ऑपॉर्च्युनिटी जेन्ना पळय येता पळय न्ही, ऑपॉर्च्युनिटी येतली तुका केन्ना. सामकेंच म्हणजे आतां हांव एक तुका एग्जांपल सांगता. आमचे BJPची पार्टीची जी पळय लिडरशीप आसता न्ही, ते कितें करता, ते तुजें सगळें काम पळयतात, तूं कितें करता, तेंचे कडेन इतलें बारीकान बारीक सगळे डिटेल्स आसता. आमकां अशें दिसना की तें कांय खबर ना दिसता, तशें ना. ईच एंड एवरीथींग, प्रत्येक गजाल. खबर आसा तांकां? हय, गणेश गांवकार कितें करता, गणेश गांवकार खंय आमकां उपयोग पडटलो, लोकां लागून कितें करता, हेची सगळी नोंद तेंचे कडेन आसता. तुमी आतां सभापती म्हणून उपयोग पडटले अशें दिसता तांकां? तेंची तो डिसिजन समज जालो जाल्यार ते कितें करतले, म्हाका नॉमिनेशन फायल कर म्हणटले. म्हाका नॉमिनेशन फायल कर म्हणलें जाल्यार हांव करतलो. फर्स्ट टायम तुमकां खंयचें तरी अशें उच्च पद मेळटलें, अदरवायज तुमी केन्ना निदर तुमी मिनिस्टर जाल्या, मॅक्स टू मॅक्स तुमी चॅरमन जाल्या कॉर्पोरेशनाचे? ना, एक आतां हें इलेक्शन जेन्ना पळय जालें न्ही, तुका सांगता हांव रुपेश बाब, तेन्ना प्रोटेम स्पीकर म्हणून म्हाकाच नेमलेलो. ही विधानसभा जेन्ना घटीत जाली तेन्ना. हय, प्रोटेम स्पीकर. हय, आनी प्रोटेम स्पीकर म्हाका नेमून हांवेंच सगळे बाकीचे सगळे म्हणजे 39 उरलेले पळय जे मेंबर आसा न्ही, म्हाका गव्हर्नरान दिली शपथ. हां.
आनी हेंका सगळ्यांक शपथ हांवें दिल्ली. म्हणजे ऑलरेडी त्या पोजिशनार हांव बसलेलो. एक दिसा खातीर तुमी यू आर एक द दिसाक किंग. न्ही, ते तितले तो हें जायसर सगळो तो प्रोसेस जावन नवीन इलेक्शन जायसर स्पिकराचें आसलेलो हांव. तुम्ही स्पीकर आशिल्ले. पण हय. विधानसभा तुम्ही फक्त हेच्या खातीर घेतिल्ली, एक शपथ घेवपा खातीर जी विधानसभा जाली तेजेर तुमी प्रिसायड केल्ले आनी नंतर इलेक्शन प्रिसायड केल्ले सभापतींचे. हय. आनी ते शिवाय तुका सांगता एक, तेजे पयलीं मरे हांव ती पॅनल ऑफ हें पळय आसता पळय मेंबर्स, जेन्ना पळय सभापती उपसभापती हावजां आसना तेन्ना ते पॅनल ऑफ मेंबर्स आसता न्ही, थंय बसून ते हावज चलोवपाचें आसता. ती ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका मेळ्ळी. तेजे पयलींय हांव आसलेलो. तुम्ही आसा? हय आसा. आता फक्त एक लॉंग टर्माक आसतले. हय. जाले एज यू से फॉर्म बी भरलो जाल्यार. आनी आमी प्रिज्यूम करता तुमीच जातले म्हणून इंटरव्यू खातीर आमी तेजे खातीरूच सद्या टोन धरला की तुमी जातले अशें सगळे कडेन चल्ला. दुसरी गजाल म्हणजे आमी मागीर बाकीच्या विशयांचेर येतले. सावड्डेचे राजकारणान आमी पळयत जाल्यार नवीन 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 हे येता. प्लस पोन्ने लोक जे आशिल्ले पळय न्ही ते सद्या फुडें सरपाक लागले. सो फुडली टिकेट कांय जाण म्हणटा बाप रे इतले दावेदार जावपाचे आसा सावड्डेचे म्हणून. तो विशय तुका हांव सांगता. दावेदारी आसपा जायी आनी सगळ्यांक उमेदूय आसपा जायी. आपूण आमदार जावपाची, मंत्री जावपाची, मुख्यमंत्री जावपाची, ह्यो सगळ्यो गजाली आसपाकच जाय मनशाक. कित्याक प्रत्येक मनशाक दिसता की आपूण जर थंय बसलो जायत जाल्यार आपूण गोंयचें कितें भलें करतलो, गोंया लागून गोंयच्या लोकां लागून आपूण कितें करतलो अशे एक विचार आसता. पूण जेन्ना पळय ऑपॉर्च्युनिटी मेळोन जर समज जर तशें जर कोणूय समज जर ते करूंक शकले ना जाल्यार मागीर लोक डिसायड करता. कळ्ळें न्ही, की उमेद खूब जाणां आसा पूण ती उमेद आसली म्हणून ती कशी आसा की लोकांनी जर समज जर तुका जर समज पाठिंबो दिलो आनी लोकांचो आशिर्वाद आसल्यारूच तें पॉसिबल आसा. आनी म्हाका दिसता तुका एक सांगता हांव की पार्टी कितें करता त्या तिकेटीचो विशय आसा तो. हांव आतां थर्ड टायम BJPचे मार्फत लढटा, हय. म्हणजे कॉन्टेस्ट केलें. तितली 2 फावटी आमी लोकांनी म्हाका जिखयलो. एक फावटी हांव डिफीट जालो. जेन्ना दिपक पावसकर आयलो तेन्ना. हय. तेन्ना तुका सांगपाचें म्हणल्यार तो सगळो जर विशय जर आमी जर पळयलो जायत न्हू, सावड्डेचें राजकारण सांगता तुका हांव. सावड्ड्याक एक मेजर प्रॉब्लेम कितें आसा की कोणूय मनीस आसूं न्ही तेका जे पळय अशे हेजे कोण फुडें वयर सरता आनी तांकां कितें दिसता की हें अशें जाता आनी लोक आमी कितें करता तें ग्राह्य धरतले. तशें ना. हांव सांगता तुका हायस्ट BJPच्या टिकेटीर तेजे जाल्यार दुसरें सांगता तुका हांव की हायस्ट पिरियड MLA जी हें करपी ह्या मतदारसंघांतल्यान म्हणजे मोर दॅन आतां कितें जालें आतां 8 वर्सां जाली. 8 वर्सां आमदार कोण जावना. आमचो विनय भाई सुद्दां पयलीं जेन्ना निवडून येयलो पळय न्ही तो 2 वेळा निवडून येयलो. तेन्ना मदीं एकदां हें जालें कितें की मिड टर्म पोल जाले. तो पिरियड सुद्दां कितें जालो, तो पिरियड सुद्दां ह्या लोकांनी म्हाका दिलो कितें करून तेजे पेक्षा मायज पिरियड दिलो. आनी त्या खातीर कशें आसा मागीर लोक जज करता की ह्या मनशान कितें केलें, ह्या मनशाक लागून कितें मेळ्ळें, आपल्याल्या फुडले पिडयेक लागून कितें केलें हो सगळे लोक विचार करून करता. त्या खातीर सावड्डेच्या राजकारणाक म्हाकाय दिसता कितें की जो पर्यंत हांव सारको आसतलो त्या कोतान म्हाका दिसता की पार्टी घेता आसतना डिसिजन योग्य डिसिजन ते घेता. कोण जायो, कोण कितें करतलो आनी कशे पद्दतीन आमी फुडें वयतले हें सगळें ते ठरयता. त्या खातीर त्या मदीं लोक जाता आसतात तयारी आनी आसोंकूच जाय. पूण ती कितें हे फावटी चड पयलीं जालें बेगीन म्हणजे 2-2.5 वर्सां आसतना जाल्या. 2-2.5 वर्सां कितें कितें जाता तें खबर ना कोणाक. कळ्ळें न्ही. 6 म्हयने आसतना आमी केलें जाल्यार तें बरें आसा. पण तुमी हॅपी आसा की बाकीचे आसा म्हणून? आनी आसूंक जाय. नाजाल्यार कितें जाता जाणा, एक तुका हांव सांगता आतां आमचे कडेन 30,000 मतदार आसा आमच्या मतदारसंघात. तर 30,000 मतदारांक कोणूच सॅटिस्फाय करूंक शकना. कोणूच करूंक शकना. जो कोण पळय मेजॉरिटीक सॅटिस्फाय करतलो आनी मेजॉरिटीक दिसतलें की बाबा हो अमूक अमूक मनीस आमचे जे पळय कितें पळय प्लॅन्स आसा आनी फुडले जे पळय कितें पळय प्रोग्रेस आसा तो योग्य पद्दतीन करूंक शकतलो आनी ते वाटेन लोक रावता. लोक भयंकर हुशार आसा. तिकेट मेळ्ळी की मागीर लोक येता. पयलीं तिकेट मेळपा ना खातीर थंय जायना, तशें जायना. तुका सांगता हांव टिकेटीचो विशय 2017 ते 22 तिकीट म्हाका दिली पार्टीन. पूण तेन्ना मेजॉरिटी लोक आमच्या म्हणजे हांव नकळो कित्याक लागून म्हणून मेजॉरिटी लोक अगेन्स्ट गेले. MG आयली. हय.
ते एम जी येयली कळ्ळें तुका. पूण एम जी येवनय मागीर कितें जाली, एम जी येवनय मागीर ते चेंजीस जावन एम जींतल्यान बी जे पीक येवन परत मागीर बी जे पीचो मिनिस्टर जावन आनी तितून व्हडली मिनिस्ट्री मेळोन सुद्दां परत जेन्ना पळय इलेक्शन येयलें तेन्ना पार्टीन म्हाका कन्सिडर केलो आनी लोकांनी म्हाका मतां ना मारली. तेका मिनिस्टर ते अर्दे सांगले तुमी. दीपक पावसकाराक PWD मिनिस्टर केलो. तुम्ही नाव घेता कारण खुबशा जाणांक खबर याद ना म्हणून. आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है। देखते हैं खाना कैसे बनाती है। भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी। भाभी मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस। डॉक्टर साहिबा, सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है। एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है। ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से। इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं। आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड। सो फायनली जेन्ना ते एका इलेक्शनाक गेल्ले आनी तेन्ना तुमकां टिकेट मेळिल्ली. हय, तेन्ना सुद्दां कितें जालें सांगता तुका. म्हाका मरे तिनूय फावटी जेन्ना बी जे पीची तिकीट मेळ्ळें न्ही, लास्ट मोमेंटार मेळ्ळें. एक दीस 2 दीस आसतना अशेंच. पूण टिकेटीचो विशय एक तुका सांगता हांव की पार्टीचे सगळे जजमेंट जे पळय आसता पळय न्ही ते सगळे पळोवनूच ते करता. आनी थोडीशी कितें आसा की इंटेग्रिटी पळय आसा पळय न्ही, इंटेग्रिटी आमी दवरुपा जाय. इंटिग्रिटी उरपा जाय. इंटेग्रिटी जर ना जायत न्ही जाल्यार कितें जाता. आतां हांव ज्या पद्दतीन पळय आतां म्हगे एज फॅक्टर बाकी सगळें आसूं न्ही, आमी तर इंटेग्रिटी दवरीत जायत न्ही जाल्यार लायफाक जें पळय सगळें लायफ जें गेल्लें पळय पयलींचें आसा तें खंय तरी अशें स्टेजीचेर तें ब्रेक करप आनी मागीर थंय सगळें समाजा भितर हें करून घेवप तें बरोबर जायना अशें म्हाका दिसता. म्हणजे पर्सनल व्यू. आता नेक्स्ट एक टेन्युअर तुम्ही पळयता, यू आर लुकिंग एट वन मोर टेन्युअर 27 वन मोर टेन्युअर करपाची म्हजे भितर पळय कशें की हांव फिजिकली तें करूं शकता, मेंटली करूं शकता आनी म्हजी एजूय म्हाका परमीट करता. आतां पळयत जाल्यार म्हणजे प्रयत्न आसताले कितें करपाचें अनेक टेन्युअर करता. आनी त्या मतदारसंघाक जे पळय आसा पळय न्ही त्या मतदारसंघाक कितें नीड आसा आनी त्या मतदारसंघाची जॉग्राफिकल जी पळय स्टडी पळय आसा पळय न्ही, खूब आमदार मंत्री आमदार सगळे जालेले ते कोणा कडेन कितले आसा तें म्हाका खबर ना, ते म्हजे कडेन आसा. आनी त्या खातीर हांव ते प्रत्येक कडेन त्या जाग्यार वचून ह्यो गजाली करता. एक सिंपल तुमकां आतां 364 किलोमिटर रस्तो आमच्या मतदारसंघाक. तुम्ही चला आनी सगळ्याक पळयात दाखयता. प्रत्येक कडेन काम करतना म्हाजें लक्ष आसता आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टर मागीर आपल्याक जाता हें जर क्वॉलिटी वर्क्स जालें ना जाल्यार मागीर अडचणीच जातली तुका म्हणून. आनी त्या खातीर कितें करता, आतां सद्याक म्हाका कोणूय फोन बी मारता केन्ना येतना, अरे सावड्डेच्यान आमी आतां डायरेक्ट शिरोडेच्यान हांगा येना मरे, फोंड्या येना मरे म्हणटा ते. अरे कित्याक रे जायना म्हणटा ते आमच्यानी. रस्त्यार म्हणटा आमी येवपा जाल्यार कशें करता आमी सावड्डेच्यान धारबांदोडेच्यान येता म्हणटा. टायम कमी लागता आनी म्हणटा आमकां अडचणी ना म्हणटा, गाडयेकूय त्रास ना आनी आपल्याक जिवाक त्रास ना म्हणटा. अशे पद्दतीचें काम केलां. सो जितले एस्पिरंट आसा तितले बरें म्हणटा तुमी सावड्डे मतदारसंघात. दुसरे हाजे शेड्यूल ट्रायबा विशयी उलयता आसतना आय वॉन्ट टू गेट इन टू दीस की आमी पयले सद्या 2 जाण आमदार आसा पळय शेड्यूल ट्रायबाचे ते एकमेका कडेन बरे नाच आनी ओपनली पब्लिकली दे अगेन्स्ट इच अदर. एक रमेश तवडकर आनी गोविंद गावडे. तुम्ही केन्नाच असो अटेम्प्ट करूं ना की बाबा तुम्ही झगडटा कित्याक, गेट टुगेदर बिकॉज इट इज अ कॉमन कॉज म्हणून. ना हेजी पयलीं कितें जालें जाणा, खूब पयलीं म्हणजे आमचो गोविंद बाब मे आमदार जावचे पयलीं हांवें एकदां कितें केल्लें तेंकां सगळ्यांक बसोवन एटेम्प्ट केल्लें की तुमी ते वेगळे 2 हें करूं नाका, ग्रूप मी करूं नाका. आनी ते ग्रूप करना जाल्यार आमच्या म्हणजे एस.टी समाजाक आनी ओवरऑल बाकीचे सगळे जे आमचे पळय सोसायटी म्हणून पळय आसा पळय न्ही तांकां फायदो जातलो म्हणून. तो कसो जाता तो एक तुका मातसो थोडोसो सांगता हांव. आतां ट्रायबल जे पळय एरियाज जे पळय आसा थंय न्हू थंय कितें जाता की ट्रायबल सब प्लॅनाच्या अंडर
आमकां प्रत्येक डिपार्टमेंटाचो जो पळय पयसो आसता पयलीं एक सर्टन पर्संटेज मेळ जाय थंय, जाल्यार थंय ते पयशे मोडून थंय रस्ते करप, उदकाचे पायपलायनी घालप, लायटीचे बी कनेक्शन दिवप, बाकीचे सुद्दां हे सगळें करपाक शक्य जाता. कित्याक जाणा, तो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलप जाले उपरांत ते फक्त ट्रायबलूच वापरतले अशें ना, ते अदर ट्रायबल ड्वेलर्स म्हणून जे पळय आसा पळय न्ही, फॉरेस्ट ड्वेलर्स. फॉरेस्ट ड्वेलर ते सगळे कितें करता, ते सगळे वापरता. हय. आनी एक समज चंक ऑफ लोक जे पळय आसा ते समज शेड्यूल ट्रायब जर आसले तर तेंचे निमतान हो सगळो बेनिफीट मेळोन सगळे त्या भागाचो विकास जाता आनी सगळ्यांक हे बेनिफीट जाता. ओके. आनी तुवें जो पळय प्रश्न विचारलो की केन्ना प्रयत्न करूं नाका म्हणून, तेन्ना एक पयलीं हांवें तेन्ना प्रयत्न केल्लो, पूण तेन्ना ही लिडरशीप नासलेली. तेन्ना कशें जालें, बाबू सगांवकार आसलेलो, आमचो प्रकाश वेळीप आसलेलो, म्हणून तेन्ना हांव मातसो भुरगो न्ही, म्हणटा कितें जाता मागीर हो आनी आमकां कितें सांगता अशें सत्य. पण गोविंद गावडे तुमच्या परस यंग आसतले. आनी तेन्ना कशें जालें, तेन्ना म्हजे कडेन तेजें म्हणजे चड म्हणजे तेजें हें नासलेलें, कनेक्ट नासलेलें. आनी तेणें म्हणून खूब काम केलां, ना अशें ना की ह्या समाजा लागून तेणें आमच्या रमेश तवडकरान त्या दोगांनी काम केल्लें आसा. सो ते तांकां एकठांय हाडपा तुमी अशें फॉर्मली काय अटेम्प्ट जाता? एकठांय हाडप म्हणजे कशें जाता की कॉमन एजेंडा जर आसलो जायत न्ही, कॉमन एजेंडा आसलो जाल्यार ऑटोमॅटिकली त्या लोकांनी एकठांय रावन काम केलें जाल्यार सगळ्यांचो उद्धार जातलो अशें म्हाका दिसता. कॉमन एजेंडा आसा न्ही तुमकां की बाबा ट्रायबलांचे डिमांड आनी जे 12 डिमांड आसा भितरले मेजॉरिटी डिमांड पास जावना ते पास करपाचे. आतां कसले डिमांड उरोना. एक डिमांड उरलेलो तो हो रिजर्वेशनाचो, रिजर्वेशन फॉर ST इन स्टेट असेंब्ली, कळ्ळें न्ही. तो सुद्दां आतां काल पयर जेन्ना पळय हें सगळें बील पास जालें, राष्ट्रपतीन आतां हेचेर सही केली, तो कायदो जालो. आतां फक्त इतलेंच कितें आसा की सरकारान जर समज ठरयलें एकदांचें, म्हणजे व्हील जर असलें जाल्यार 2027च्या इलेक्शनाक 10% धरली जाल्यार 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी रिजर्व जावपाक शकता. वील म्हळ्यार तांकां ते दे हॅव टू गो बाय द सेन्सस जर लेटेस्ट सेन्सस जाल्यार मागीर फुडें वतले. ओल्ड सेन्सस घेतल्यार 27 जातलें. हय. आनी ते सेन्सस घेवपाक घेतले म्हणून कांय प्रॉब्लेम ना. कित्याक जाणा, 2011ची सेन्सस आनी आयची सेन्सस म्हाका दिसना की पर्टिक्युलरली त्या एरियेक जावं त्या मतदारसंघाक ग्रोथ जालो तो एक कडेन खंय चड ग्रोथ जाला आनी दुसरे कडेन कमी जाला अशें ना. मोर ऑर लेस कितें आसतलें, ग्रोथ सुद्दां तो कसो आसतलो की इक्वल, म्हणजे सगळ्याक सारको आसतलो. आनी ग्रोथ ती ट्रायबला मदीं मेजता तुमी. हय, आनी तेजेर तर जातलें न्ही तें. ओके. सो तो सेन्सस धरूं शकता म्हणटा तुमी. तो सेन्सस धरल्यार सुद्दां कितें जातलें, पयलीं सद्या तरी आतां कितें जातलें, फाल्यां 4 हें एक्चुअली केन्ना जावपा आसलेलें, आमकां SCक पळय जशें पळय एक पळय मतदारसंघ रिजर्व आसा पयलीं, त्या प्रमाणे तें जावंक जालेलें. पूण आमकां स्टेटस मेळ्ळो तो 2003 मेळ्ळो. श्रद्धे अटल बिहारी वाजपेयीच्या टायमाक आनी हांगा आमचे हुनरबाई आसले तेन्ना, आनी तो स्टेटस पळय मेळ्ळो पळय न्हू, तेजे नंतर हे प्रयत्न जावपा जाले, पूण ते जाले ना. सो तुमी म्हणटा की शेड्यूल ट्रायबाचे जितले डिमांड आसा ते सगळे पास जाल्ले आसा. 12 डिमांड जायते भितर हो एक प्रामुख्यान मुख्य डिमांड आसलेलो, तो जालो काल, कळ्ळें न्ही. आनी थोडें कशें जालां की डिले जावपाक थोडेशें कारण कशें आसा की ऑपोजिशनान खुबशे ते बील हें करतना प्रेजेंट करतना मागीर त्या बिलाक सपोर्ट करपा जाय आसलेलो, तें केलें ना. ऑपोजिशन तें कशें आसता, ऑपोजिशन करूं जाय म्हणून 100% ऑपोजिशन करपा जायना. कित्याक तें जर केलें जाय जाल्यार रुलींग जे पळय लोक आसलेले न्ही, तांकां लोक कित्याक मतां मारतले आसले. ते कितें तरी बरें काम करता म्हणून लोक तेजे फाटल्यान आसा आमी. हांव कॅल्कुलेट कशें करता की जेन्ना 100तली 51 मार्क तुका मेळ्ळे, 51 कामां तुवें केली जाल्यार तुवें परफॉर्मन्स दाखयलो. कोणी 95% दाखयता, कोणी 85% दाखयता, पूण तें सक्सेसफूल अशा पद्दतीन तें वागलें जाल्यार तें पॉसिबल आसा. लोकसभे वेळार जेन्ना CM वचून दिपक पावसकाराक मेळ्ळे आनी फुलां बी दिली तेन्ना तुमकां कल्ल जालें बी की हियर कम्स अनदर कॉम्पिटिशन? ना, तशें ना. कित्याक जाणा तूं, तुका हांव एक सांगता, फाल्यां इलेक्शन आनी आयज राती कडेन वचून हांव एक दीस पयलीं जर समज जर आमी एक पयलींचे जे लिडर कोण आसलेले तांकां मेळप आनी तांकां सांगप, म्हणजे तुका दिसता आमगे मतदार आसा ते कितें एक अशें करून सगळ्यांनी एक फोटो जालो म्हणटरी तो हांव हो ह्या वाटेन आसा ह्या वाटेन अशें लोक वयता म्हणून जाता, तें जायना. ताका खूब प्रोसिजर आसा. आनी लोक तुका सांगता, मतदार इतलो म्हणटा तो हुशार आसा की मतदाराक खबर आसा की खंय आपलें म्हणटा तें बरें जातलें आनी खंय गेल्यार आपूण म्हणटा शेणटलो
आनी हेजे पयलीं ती सगळें हें भोगलेलें आसा, अनुभवलेलें आसा. त्या खातीर सावड्डे सारके जे पळय हें पळय म्हणटा तुका हांव ते सगळे मतदाराक म्हणटा सल्यूट करपाक. दीपक पावसकरा कडेन मतां मारली जाल्यार भोगले अशें म्हणटा तुमी. ना म्हणजे कितें जालें ते तेका जेन्ना पळय 2012 ते 17 ऑपॉर्च्युनिटी मेळोनूय GSIDC आमचे कडेन मेळ्ळी म्हणजे मतदारसंघ म्हणून सांगता म्हजो बरो फ्रेंड तो. मागीर PWची मिनिस्टर पावसकर फ्रेंड तुमचो. तुका हेजे मेळ्ळें पळय न्ही PWD मिनिस्ट्री मेळ्ळी तेन्ना कितें जालेलें की बाकीचे मंत्री जशे पळय करता आपल्या मतदारसंघात नर्चर करता तशें करपाची एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसलेली. म्हाका स्वताक दिसता त्या मतदारसंघा म्हणून की ज्या स्पिडीन आनी ज्या पद्दतीन जें काम जावपा आयलें पळय न्ही तें थंय दिसलें ना. 12 ते 17. हय 12 ते 17 भितर अर्दे मनोहर पर्रीकर चीफ न्ही मिनिस्टर. 12 ते 17 आमी 17 ते 22. सॉरी 17 ते 22. हय जेतून मनोहर पर्रीकर वॉज चीफ मिनिस्टर. भाई आसले थोड्या पिरियडाक आनी मागीर दोतोर आमगेलो प्रमोद सावंत जालो. सो यू आर ब्लेमिंग हेका म्हणजे टू स्ट्रेट रिकॉर्ड स्ट्रेट करपा खातीर की दीपक पावसकराक PWD मिनिस्ट्री मेळून सुद्दां ताणें सावड्डे मतदारसंघात जाय तशी कामां करूं ना. हें लोकांनी म्हाका सांगलां हांव हेका म्हणपाकच पडना गरज. तुमी सांगा. आतां लोकांनी जेन्ना पळय तें म्हणलें आनी हांवें तें एंडोस केलें न्ही हांवें एंडोस केलें तें हय तुमी सांगता तें बरोबर असो विशय जाता. पूण लोकांनी तुमकां निवडून अशें आसा. ओके. सो पूण आतां हेका सगळ्यांक एकठांय घेवन वचपाची तुमची हें आसतलें. आतां कोणाकूय तिकेट मेळूं आतां 27 कोणाकूय तिकेट मेळूं तुमकां जर तिकेट मेळ्ळी जाल्यार बाकीचे जे सगळे जाण एस्पिरंट आसा तांकां एकठांय घेवन वचपाक शकतले म्हणटा तें तुमी. तशेंच करचें पडटा जाल्यारूच तें कितें आसा पार्टीचो कॅन्डिडेट पळय आसा पळय न्ही तो सगळे एकटे रावल्यारूच जिखता. नाजाल्यार तें कशें आसा की ऑपोजिशनाक चान्स पडटा. आतां थोडे कडेन कशें आसा आतां समज म्हाका अशें दिसलें की दुसरे पार्टीचे लोक आसा तांकां वचून समज हांव मेळ्ळो ते म्हाजे कडेन येतले रे म्हणून तशें केन्नाच जायना. तेंची आयडियोलॉजी आसता तेंचे विचार आसता ते तुका सगळें हय म्हणटा पूण ते रावना ते. आनी त्या खातीर कशें आसा की जो पार्टीचो कार्यकर्तो जो पळय आसा पळय न्ही तो दुखता. हांव तुका सामको सांगता थोडे म्हाका स्वताचो अनुभव आसा. केन्ना केन्नाय कोणाकूय समज जर तर ऑपोजिशनाक कितें कसलें काम जालें तेगेलें जाल्यार जो सपोर्टर आसलेलो तो म्हणटा अरे हेणें सगळें पार्टीचे विरुद्ध काम करून तेचें काम जालें मरे आनी आपलें काम जावना मरे तो हट जाता न्ही मागीर. हे थोडेशे जे पळय विशय आसा आनी त्या खातीर कितें आसा कोण आसलेले ते दुसरे जे पळय कोणाक पळय हे सगळें बरें दिसलें आनी कितें बरें काम केलां जावं आमकांय बाबा डेवलॉपमेंट जाल्लो जाय अशे लोक येतात तांकां सगळ्यां बरोबर घेवनूच वचपा जाय आनी हें कंपल्शन आसा. सगळे येतले अशें दिसता तुमकां 27. आनी कोण जे पळय कोणाक पळय दिसता की आमी बाबा कॉमन एकटे रावले जायत न्ही आनी एकटे रावन आमी समज ही भरभराट कितें जर करूं शकले जायत जाल्यार ते त्या विचाराचे लोक आसता. ही आमची फर्स्ट इंटरव्यू म्हणून हांव तुमकां हो प्रश्न विचारता कारण तुमची इंटरव्यू करपाक आमकां केन्नाच चान्स मेळूना. मे बी आज योग आशिल्लो म्हणून. 27 तुमकां मेळूना तिकेट जाल्यार तुमी भाजपा वटेन आसतले काय आपूण आमदार इंडिपेंडंट रावन आसूं शकता आपण इतले कामां केले म्हणून. रुपेश बाब ह्या प्रश्नाचें उत्तर तुका हांवें उदो दिलें उत्तर कशें की प्रेजेंट पोजिशन प्रेजेंट म्हणजे तुवें सांगलें तुका जालें पळय म्हणजे शारिरीक मानसीक आनी एज फॅक्टर हे सगळे गजाल धरले तुका सांगलें पळय कितें की इंटेग्रिटी दवरपाक जाय म्हणून ह्या प्रश्नाचें उत्तर ऑलरेडी आन्सर केलां. तें तुमी सांगलें की आय एम वायींग फॉर अनदर हें म्हणटा एक आनी टेन्युअर. सो तेकाच लागून हांव फुडें विचारता जर टिकेट दिवना जाल्यार रिटायर तुमी यू विल थिंक ऑफ सम इंडिपेंडंट. पळय टिकेट दिना जाल्यार सुद्दां जो पळय आदेश पळय वयलो पळय आसा पळय न्ही तो शिरसावत मानूनच हांव काम करतलो अशें कित्याक एकदां लिडरशीप मानली. हांव एक तुका एग्जांपल सांगता. काल मरे हांव एक व्हिडियो पळयतालो 2014चो. 2014 तेन्ना हांव आमदार आसलेलो. एक व्हडली रॅली जाल्ली खंय मेर्शी सगळ्यां व्हडली रॅली ती जेन्ना व्हडली रॅली जावना कळ्ळें तुका नरेंद्र मोदींची जाल्ली ती. आनी तेन्ना कितें जालें तेन्ना म्हाका माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी शाल घालपाची जबाबदारी म्हाजेर दिल्ली. मेर्शी फिल्डार जाल्ली शेतान जाल्ली ती. करेक्ट. म्हणजे तेन्ना जेन्ना पळय ती दिल्ली ती हांव एक समजलो कितें जाणा तेन्ना की हो भोवमान म्हाका दिला
आणि जो मनीस देशाच्या सगळ्या ह्या डेव्हलपमेंटाक आनी देशाचे सगळे संरक्षणाक आनी प्रत्येक गोष्टीक तन मन धन सगळें म्हणजे हें करून कितें आसा की विसरून काम करता आनी अशे मनशा बरोबर जर समज तर आमी जर रावपाक शकना न्ही आज जाल्यार आमी कितले दुर्दैवी आसतले अशे एक विचार येता मनाक. त्या खातीर फाल्यां सकाळ समज तुमी ठरयलें की ना गणेश हें कर नाका आमकां गणेश हें कर नाका म्हणलें जाल्यार मागीर कितें करपाचें कडेक वचून झगडी लावपाची ना कसलो विचार आमचे कडेन ना ना कळ्ळें तुका कितें एक तें डिसिजन घेवन तुमी सांगलें की आमी ही हो डिसिजन घेतलो तुवें अशें करपाक जाय यस ऑलवेज विथ दी पार्टी. यस सगळ्यांनी रावचे तशें. कित्याक जाणा तशें रावलें जाल्यारूच त्या तुका भागाचो विकास जाता. भागाचो विकास जाता तो कसो फक्त रस्ते लायट आनी उदकान न्हू. आतां तुका हांव सिंपल सांगता की चावड्डे मतदारसंघाक 47 स्कुलां आसा प्रायमरी स्कुलां. हायस्कुलां थोडी गव्हर्मेंट एडेड आसा थोडी गव्हर्मेंटाची आसा आनी थंय सादारण 1000 भुरगीं शिकता. हांव पळयता त्या भुरग्यांक पळयता की फुडल्या 25 वर्सांक हो सावड्डे मतदारसंघ कसो आसतलो. ह्या लोकांची इकनॉमीक डेव्हलपमेंट जालें जाल्यार हे लोक कशे पद्दतीन हांगसर जिवन जगपाक शकतले हेंचें एड्युकेशन कशें जावपाक शकतलें ह्या सगळ्या विचारांनी आनी म्हाजो अंकल म्हणजे म्हजो काका गोपाळ गांवकार म्हणून तेजे प्रेरणेन मरे हांव शिकलो आनी त्या खातीर हांवें तें कॉलेज विलेज हाडलें. तुम्ही स्वतःचे कॉलेज आसा हय ते कॉलेज हाडलें आनी तेन्ना तें म्हाका सगळें कळटालें आनी आतां थंय सादारण पसून आतां 4000 भुरगीं थंय ग्रॅज्युएट जावन गेलीं. तुमची दारबांदोड्या कॉलेज. दारबांदोड्या BBA BCA आनी BCom. तेन्ना मनोहरबाईन BBA आनी BCA हे दोनी कोर्सीस जे पळय आसा पळय न्ही ते आमकां सॅलरी ग्रांट्स दिवन आमी ते कोर्सीस 10,000 सकयल दिता पर इयर. This is the only institution in India giving these 2 courses for less than 10,000 fee. इतली कमी फी. कोणाचें ना इंस्टिट्यूशन कळ्ळें तुका. आतां तेजेर कितें जालें तेजेर हे गरीब लोक मायनींग बंद जाल्ले आनी सामकें म्हणजे अंडर प्रिविलेज ह्या भुरग्यांक ती शिकपाक मेळ्ळें आनी तें काम करता आसतना म्हाका येयलो म्हाजो म्हणजे हे संवसाराक हांव जल्मा येयलो म्हणून म्हाजो येयलो असो ते आदार जालो आनी एक कितें आसलेलें तें जाता. आतां सुद्दां सांगता तुका हांव आतां म्हाका तें हें करपाक जाय कितें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा बिल्डींग बांदता कॉलेज खूब मोठो खर्च आसा आनी तें करता आसतना कशें आसा की हांव कोण जे पळय बरे डोनर बिनर आसा तांकां एप्रोच करता आनी खूब जाण म्हाका तशें हेल्पूय करता. सध्या काम चल्लां. हय Drinking in the rhythm, what you feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm drinking in the ride. Love, sell it, and so I join the tribe. Enough said. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time now, थर्ड तालुका दारबांदोडा जावचो थर्ड डिस्ट्रिक्ट दारबांदोडा जावचो अशें दिसता. कित्याक एक्चुअली गोंय पळयत जाल्यार लोक म्हणटा ओवरऑल गोंय एकूच डिस्ट्रिक्टान सुद्दां मावपाक शकता. देन मागीर नॉर्थ आनी सावथ केलो आफ्टर स्टेटहूड इफ आय एम नॉट रॉंग. मागीर आतां तिसरो डिस्ट्रिक्ट करपाक सुद्दां कित्याक गरज आसा तेजेर तुका हांव एक सांगूंक शकता. अशी ओरिजिनली आमी कंपेर जर करीत न्ही बाकी स्टेटीच्या डिस्ट्रिक्टा भितर आमची टोटल स्टेट आहा ती हाफ ऑफ द डिस्ट्रिक्ट ऑफ अदर स्टेट आसा. हय आतां प्रशासनाचो विशय जो पळय पळय न्ही तो कितें जाता. आतां तुवें धारबांदोडा म्हणलो तो तसो धारबांदोडा असो ना. पूण हांव तुका सांगता की जर थर्ड डिस्ट्रिक्ट जालो अशें एक्चुअली फोंडा हें सेंटर पूण थर्ड डिस्ट्रिक्ट जर गोंयची सेंटर आहा थर्ड डिस्ट्रिक्ट जर जाली जायत जाल्यार थर्ड डिस्ट्रिक्ट ते
तालुके जे पळय आसा पळय न्ही ट्रायबल बेल्टाचे हम्म. एक करपा जाता की केलें जाल्यार वेदर ही शेड्यूल एरिया करूंक जाता काय कितें एंटायर डिस्ट्रिक्ट शेड्यूल एरिया. शेड्यूल एरिया जर केली जायत न्ही जाल्यार ताका सगळो स्पेशल स्टेटस आसा खबर आहा तुका स्पेशल ग्रांट्सूय मेळटा ताका. सगळें आनी तितूंतल्यान ताचो डेवलपमेंट बरो जावंक शकता. हम्म. आतां तेच जर समज जर कितें केलें आनी बाकीचे खंयचे थोडे रिअलायनमेंट करता केलें जायत न्ही जाल्यार थंय कशें आसा थोडे कडेन तुका ट्रायबल पॉप्युलेशन ना. हम्म. सो ते फोंड्या भायर दवरला तांणी. सो इट स्टार्ट्स युअर ट्रायबल पॉप्युलेशन. धारबांदोडा, तितून कशें कुडचडे, दोन तीन सावड्डे. गजाली आसा तुका सांगता हांव म्हणजे हांवें पळयलें तें धारबांदोडा समज इन्क्लूड केलो न्ही अशें एक्चुअली धारबांदोडा इन्क्लूड करून फोंडा जर समज जर केलें जायत न्ही जाल्यार धारबांदोडेची जे पळय कित्याक हांवें पयलीं सगळें डिस्टन्स काडलें. तांबडे सुर्लाच्यान केपें कितलें, तांबडे सुर्लाच्यान कुडचड्यार कितलें, तांबडे सुर्लाच्यान फोंडें कितलें, फोंडेच्यान समज डिस्ट्रिक्टा वयता जाल्यार मडगांव कितलें. हांव कितें करता आसतना खंयची गजाल करता आसतना कशी आसा म्हाका स्वताक पयलीं ती पटपा जाय आनी तें हांव बेश्टें आदाराचें कोणी तरी सांगलें म्हणून ते गोश्टीन हांव करिना. हांव रियली तेजेर सामको म्हणटा फूल स्टडी करून अभ्यास करून ही गजाल केल्यार लोकांक फायदो जातलो अशा पद्दतीचें काम आसा. त्या खातीर तुवें जरी तरी म्हणलें न्ही म्हाजो एकूच विशय आसा तेजेर ती शेड्यूल एरिया म्हणून जर डिक्लेअर केली सेंटरान फाल्यां सरकारान करता जाल्यार थंय इलेक्शन बेनिफीट चड मेळटले आनी बरो थर्ड डिस्ट्रिक्ट जावचो असो दिसता तुमकां. थर्ड डिस्ट्रिक्ट जावचो दिसता. आनी तेजे कॅपिटल खंय आसचें हाजेरूय सद्या वाद चल्ला. कोण म्हणटा केप्यां मागता, कोण कुडचड्यार आसचें म्हणटा. ना तेजो विशय तुका हांव डायरेक्ट सांगता. जेन्ना पळय आमचो धारबांदोडा तालुको पळय जालो न्ही तेन्ना आमचे 2 पंचायती ज्यो पळय आसा आमच्या मतदारसंघाच्यो त्यो सांग्यार पडटा सावर्डे आनी काले. तेन्ना ते लिडर जे पळय कोण आसलेले बोवाळ मारताले पळय न्ही थंय कितें केलें काले आसा ते आमी सांग्यार व्हरून दी म्हणपाले म्हणजे कशें आसा बावंड्रीचेर आसा आनी ते लागीं पडटले म्हणून. आतां म्हाका जे लोक पळय आसा पळय न्ही ते म्हणटा हांगा काम कित्याक बरें जाता म्हणजे हो यंग तालुको कमी लोड आसा आनी कंट्रोल बरो उरले कारणान सगळे ऑफिसर सगळे टायमार येता काम टायमार जाता. नवीन नवीन आनी तालुको. आतां म्हाका कितें म्हणटा की तेन्नाच त्या लोकांनी केलें आनी आमी कितले फावटी वयता काय म्हणटा ते पब्लीक तालुका प्लेसीचेर कितले फावटी वयता पब्लीक म्हणटा सरपंचाक पंचाक आनी कोणाक तेकाच चल म्हणून सांगता पूण उलोवपाचें आसता कळ्ळें न्ही. तो तसो विशय जायना. सो कॅपिटल खंय आसलें खंय आसलें चलता म्हणटा तुमी. कुडचड्याचे आसले सारके केपें आसले सारके. म्हाजे कोतान जाता पळय टोटल गोंयची जी पळय डायमिटर पळय आसा पळय न्ही तो 100 सकयल आसा. आनी त्या खातीर आमी जर हिशोब जर पळयले जायत न्ही खंयी गेले जायत न्हू जाल्यार आमचें ट्रॅवलिंग एवरेज समज तूं रेडियस धरलें जाल्यार सुद्दां 50 किलोमिटर जाता. त्या खातीर पयस पडटा आनी हें जाता आनी त्या खातीर येदे व्हडले मेळपाचे बेनिफीट आनी फुडलो फुडार जो पळय आसा पळय न्ही तेजे पासून जर आमी वंचीत जाता जाल्यार थोड्यांक सगळें आसात न्ही ते. पण तुमी थर्ड डिस्ट्रिक्ट सपोर्ट करता. हय जावच्यो पूण फोंड्या नाका तुमकां भितर. न्ही म्हणजे अशें जर समज ते अडचणीची जाता जायत जाल्यार ते रिअलायनमेंट करतना कशें आसा की 3 पॉयंट समज काडले आनी कशे पद्दतीन लोकांक सगळ्यांक बरें पडटलें. पूण एट ए टायम कशें आसा की तूं यू कांट सॅटिस्फाय एवरीबडी पूण एक करूं शकता की मॅक्झिमम बेनिफीट फॉर मॅक्झिमम्स हो क्रायटेरिया आसता म्हणटा. असो आसता म्हणजे चड लोकांक कशें बेनिफीट मेळटलें हें आमी पळोवपाक जाय जाल्यार थर्ड डिस्ट्रिक्ट करता. ओके देव बरें करूं सर तुमी वेळ दिलो म्हणून. आय होप आमची नेक्स्ट मुलाखत सभापती जातकरूच जातली. सध्या तरी तुमी निदर यू आर कन्फर्मींग नॉर डिनायींग की सभापती पदाची गजाल. ना म्हणजे कशें आसा तें जाले उपरांत कशें आसा जाले उपरांत आमी बसया आनी एक घेवयात घे इंटरव्यू. जाल्या उपरांत मागीर सभापती म्हणून इंटरव्यू घेवया. ओके देव बरें करूं सर. बरें देव बरें करूं तुका. हे आशिल्ले गणेश गांवकर सावड्डेचे आमदार आनी GTDC चेअरमॅन आनी तांचे म्हणण्या प्रमाणे सध्या तरी सभापती पद जातलें तेन्ना ते सांगतले बट देर आर इनफ हिंट्स की तांचे कडेन सभापती पद येवपाची शक्यताय आसा. सावड्डे मतदारसंघात कितले इच्छूक उमेदवार आसा सगळ्यांनी जितले चड इच्छूक तितले बरें म्हणटा पूण फायनली एकट्याक तिकेट मेळ्ळ्या उपरांत सगळ्यांनी एकठांय रावन काम करचें पडटलें. आनी थर्ड डिस्ट्रिक्ट धारबांदोडा जो केला तो फायद्याचो थारतलो आनी ST पॉप्युलेशन धरून समज केलें जाल्यार तेजे खातीर खास बेनिफिट्सूय मेळटल्यो राज्यांतल्यान आनी केंद्रांत.
तुम्ही पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज कीप वॉचिंग.